सगळ्याचे नमस्कार करता आणि तसेच आज पणसुल्या प्रभागाच्या आमच्या पणसुले जंक्शन टू शेळ्यार जंक्शन या रस्त्याचं वॉटमिक्साचं उद्घाटन सोहळ्याक सगळ्यांचे स्वागत करता. आमचे मध्ये उपस्थित आसात आमचे नगराध्यक्ष बाब लक्ष्मण पागी, तसेच माजी नगराध्यक्ष तसेच किल्ले वार्डाचे नगरसेवक रमाकांत नायक गांवकर, पाळोळे वार्डाचे नगरसेवक सायमन रिबेलो, आमचे भाजप मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, त्याचबरोबर दक्षिण गोंयचे उपाध्यक्ष महेश नायक, मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी संजू तेळवे, आमचे थळावे कावन्सिलर बाब नादिन फर्नांडीस, आज सगळ्याचे स्वागत करता. आज आमदार काही कारणामुळे अर्जंट कारणामुळे पणजी गेल्ले आसात. त्याच्या ह्या अथक परिश्रमात आणि त्याने इतलो सपोर्ट केल्ल्यान ह्या आज काम आमचे आम्ही उतर दिल्ले की न्यू इयरा पयलीं आमी हें काम करून दाखयतले आनी न्यू इयर 1 तारखेर आसा आनी 30 तारखेर आज हो रोड कंप्लीट करतले. हांव आमदाराचे तसेच आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे हांव आभारी आसा, कारण आमच्या वाठारांत जी कामां जालां त्या बद्दल आनी आमकां हो टॅक्स दिल्ले बद्दल सगळ्याचे आभार आसा. ह्या वेळार हांव आमकां मागता आमच्या नगरसेवका कडेन की नगराध्यक्षाक फुलाचो बुके दिवन तांचें स्वागत करचें. त्याचबरोबर आमचे माजी नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकर, आजच्या रोडाच्या इनोग्रेशनाक पणसुले जंक्शन टू शेळ्यार जंक्शन म्हाका दिसता हो चडांत चड कॅथलीक भागाचे लोक आहेत कम्युनिटीचे. हे तांकां न्यू इयराक गिफ्ट अशें दिल्ल्या भशेन जातालें. आमच्या कावन्सिलरान हांवें विशाल बाबान आनी आमदारान हे तेमकां गिफ्ट न्यू इयराक, कित्याक हो रोड खूब वर्सां पेंडींग आसलो आनी ह्या वार्डाक खूब अशीं कामां पेंडींग आसलीं. आमकां लोक निवडून दिताय कित्याक कावन्सिलराक खंय तरी कितें काम जावचें, कावन्सिलर जावं पंच तेमकां निवडून दिता खंय तरी कितें काम जावचें आनी त्या कावन्सिलरान लक्ष घालून तें काम करचें. ही म्हाका दिसता कामां खूब पयलीं जावपा आसलीं, पूण हेतून म्हाका दिसता कोणी लक्ष घायिल्लें ना. हें काम रोड करचो, कावन्सिलर म्हणून रावपाचें इतलेंच लोकांक ठरयिल्लें. हे आतां विशाल बाब किंवा आमगे नादिन बाब हेमी हेतून लक्ष घायलें आनी आमदार आनी इंजिनियर हेमी लक्ष घायलें म्हणून म्हाका हें काम जालें. आनी आमच्या चेअरपर्सनान सगळीं सांगलें आहा तुमकां ह्या जवळ जवळ म्हाका दिसता 11 कोटी 12 कोटीची कामां ह्या वार्डान जालीं. म्हाका दिसता खंयच्याच वार्डान 12 कोटीची कामां जाल्लें नाय. तेन्ना खरेंच विशाल बाबा तुमी सगळ्यांनी आनी नार्सिको बाबाक एक टाय मारच्यो, कित्याक बऱ्या पैकी काम केलें तेमी. कावन्सिलर जालो म्हणून हेणी सांगलें आतां आमच्या हिंदू कम्युनिटी भितर 2 कामां केलीं. कोणी नार्सिकोन जरी कावन्सिलर आसलो तर विशाल बाबाला तेका खूब तेका आसलो आनी विशाल बाबान खूब एफर्ट्स केला, तशें आमदारान. आनी विशाल बाबा तुगे म्युन्सिपालिटी कितें काम आसा म्हागे जाल्यार दो पूण तुगे कर. हय ना तेणें सांगचें, कित्याक म्हागे वार्डाक वचून किल्ल्या वार्डाक वचून अशीं कामां नाय. आतां म्हागे किल्ल्याक म्हणपा येता हांवें वाट चावडी चावडी पसून लोक म्हणटाले कित्याक तूं कावन्सिलर जाल्यार फीश मार्केट कित्याक जाल्ला म्हणून. फीश मार्केटाचे 4 फावटी टेंडर आजूय पयर टेंडर परते पब्लीश केला, पूण कोण घालना टेंडर. जवळ जवळ 4 कोट्यांचे टेंडर कोण घाल्लो म्हणून उरला. आमचे तुमकां लायसन्स ना हेजें बिल्डिंग्साचें म्हणून आमी घालूंक शकनाय. तरी आसतना कोणी मेळटा काय म्हणून पळय म्हणल्यार काल चेअरपर्सनान आमी गेल्या आमचेर हें उलयतकीर आमचेर कोण तरी टिका करतलो तुगे वार्डाक फीश मार्केट जालें काय म्हणून. पयलीं तुमकां सांगता कित्याक फीश मार्केटान हें 4थी फावट टेंडर, कित्याक तेव्हा आमदारान आमगे सिद्धून मेळोन फाटीं लागून हे टेंडराचो 4 फावट टेंडर केलें. पूण आतां कोण तरी घायल्यार हें फीश मार्केट जातलें आनी म्हागेल्या वार्डां चावडेर खंयचेंच काम उरपा ना. कित्याक आज म्हाका काम खंय आसा काय म्हणून सोदूंक वयचें पडटा, काम मेळना. म्युन्सिपालिटी फंड आहा आमचे कडेन पूण काम मेळना. तेन्ना हांवें विशाल बाबा सांगलें म्हागे वार्डा पसून जाल्यार तुका व्हर, तुगे खंय आसता. विशाल बाब ते बारीक आसलें तें करून गेला. म्हाका दिसता विशालाल्या आनी आमगे नार्सिको बाबाल्या ह्या वार्डाक काम म्हणटा तें उरलां दिसता म्हाका. आनी अशीच तुमी कितें खंय चुकोन उरला जाल्यार हें करची. खरेंच तुमकां हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हो रोडार वयता आसतना आमकां खूब त्रास जातालो. हो एक रोड करून दिलो आनी ह्या कॅथलीक कम्युनिटीच्या लोकांक एक तुमकां न्यू इयराक गिफ्ट दिलें म्हणून चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हागे 2 शब्द करता. आयज पणसुले जंक्शन टू शेळ्यार जंक्शन ह्या हॉटमिक्साच्या उक्तावण सोहळ्याक आमचे मध्ये उपस्थित असले आमचे काणकोण नगरपालिकेचे माजी नगराध्यक्ष रमाकांत नायक गांवकर, तसेच सायमन रिबेलो, तसेच आमचे
माजी उपनगराध्यक्ष नार्सिको फेर्नांडीस, तसेच भाजप मंडळाचे माजी अध्यक्ष आणि सध्याचे सोशल वर्कर विशाल, आणि तसेच आमचे मंडळाचे सध्याचे भाजप मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आणि बाकीचे सगळे हिंगा उपस्थित असले सगळ्यांक हांव वेलकम करता. तशेंच आयज मुद्दाम जावन सांगता आसतना आमी कितली वर्स जाली पळयताय फाटली, ते हो लॉंग म्हाका दिसता हो लॉंग पेंडींग प्रोसेस आसा. फाटली कितलो तेंप जालो असोच पेंडींग आसलो हो रोड. म्हाका दिसता आतां नादीन म्हाका सांगतालो 12 वर्सां जाली हो रोड हें करपाक. कितली वर्सां जाली, पूण हो रोडाचें काम करून घेता आसतना आतांच विशालबाईन सांगला की अथक परिश्रम ज्या मनशान घेतले तो आमचे काणकोणचो आमदार, तसोच आतां सद्याचो आमचो मंत्री आसा, तेणी खरेंच म्हळ्यार ह्या वॉर्डाक म्हळ्यार एक अशी लक्ष दिता आसतना इतली एफर्ट घातला की आमी पळयला ते खूब एफर्ट घालून तेणी खुबशीं कामां ह्या नार्सिकोक, तशेंच आमचे विशाल बाब आसा, तशेंच आमचे सराचे PS आसा सिद्धू बाब, तेमच्यांनी खूब हे करून एफर्ट घालून सरा बरोबर घेवन ह्या जो विकास फाटलो तितलो तेंप जो रगडलेलो म्हळ्यार जो जाल नासलेलो त्या विकासा कडेन तेमी आयज पावल मारून विकास फुडें व्हरपाचें काम केल्या. त्या खातीर हांव ह्या सगळ्या मनशाचें खरें मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. तशेंच मुद्दम खास करून सांगपाचें म्हळ्यार इतलेंच की नार्सिको हो आमचो एक कॅथलीक मायनॉरिटीचो आसून सुद्दां तेणी फाटल्या तेंपाक ह्या आमच्या नगरपालिकेच्या हितूंतल्यान विकास करता आसतना ह्या मुद्दम जावन कितें सांगता, ह्या पेडाचो तो एक ख्रिश्चन कम्युनिटी आसून सुद्दां ह्या पेड बांदपाक तेणी जे एफर्ट घातले पळय तेणी विशालबाईन, हे म्हाका आयज याद जाता. तशे बरोबर पळय आमचे जस्ट फाटल्याच्यान जे आहा जे गणपतीचें विसर्जन करपाचें तें म्हळ्यार तेमीच करून घेतलें आहा. मात तेंकां इतलें इंट्रस्ट आमच्या समाजान आसून म्हळ्यार आमच्या समाजाचे जे फाटले हे पेंडींग आसले ते प्रोजेक्ट मुखार व्हरपा खातीर तेमी खूब त्रास घेतले आहाय. आनी ते अशे त्रास घेयताय ते आमी बी पळयलाय, कित्याक तेमगे काम करपाची पद्दत जी आसा ह्या नार्सिकोची, ह्या विशाल बाबाची काम करपाची जी पद्दत आसा न्हू ती इतली बरी आसा, कित्याक तेमी कसलेंय काम मनार घेतलें तें जावपाक जाय म्हळ्यार जावपाक जाय. आनी त्या कामा खातीर तेमकां खंयच्या कडेन वचून तें मानधन हाडूं पडलें, नाजाल्यार त्या खंयच्या सरा धरून, आमदारा धरून, मिनिस्टरा धरून, CMा धरून जात तितले प्रयत्न करून ते करून घेताय म्हळ्यार घेतायच अशें तेमचें हें उरता. कित्याक एनी हांव तें काम जावपाकूच जाय, गांवचो विकास तो, आनी गांवचो विकास जावपा खातीर गांवच्याय लोकांनी तांकां भरपूर कॉपरेट केलो आसा. आनी आज म्हाका गांवचे लोक तांकां मदत करीत आहाय ह्याच खातीर, कित्याक जेन्ना गांवां जर विकास जाता त्या गांवच्या विकासा खातीर कोणीय जाल्यार म्हाका जाल्यार दिसता की हें करचें न्हू. कित्याक म्हळ्यार अशें प्रत्येकानी जर सपोर्ट केलो जाल्यार हे गांवचे जे बारीक बारीक पेंडींग विशय आसलेले ते मुखार वचूंक शकताय. म्हणून हांव सगळ्या ह्या खडसुले वॉर्डांतल्या सगळ्या लोकांक उलो मारता की गांवचो हो विकास जाता आसतना, तुमच्या गांवचो विकास जाता आसतना फाटले लॉंग टायमान सादारण कितल्या तरी करोडाचो विकास ह्या वॉर्डांत जाल्लो आसा. आनी हो सगळो आमच्या मिनिस्टराच्या थ्रू जाल्लो आसा, आमच्या काणकोण नगरपालिकेच्या थ्रू जाल्लो आसा. आमच्या सगळ्या पयलींचे नगराध्यक्ष आसा, माजी नगराध्यक्ष रमाकांत आसा, सायमन रिबेलो आसा, बाकीचे सारा आसा, हेंच्यांनी बी भरपूर तांकां हेल्प केलो आसा. कित्याक जेन्ना तेमकां जाय गरज पडली तेन्ना तेमी तांकां हें दिलो, फंड दिलो आनी ती कामां तेणी पूर्ण करून घेतली. आनी ह्या आतां म्हाका जाल्यार दिसता की आनीक बी तेंची पेंडींग कामां आहाय ते ह्या थोड्या दिसांनी करून घेतले. कित्याक विशाल बाब म्हाका सांगतालो की जाता तितले बेगीन ह्या रस्त्याचें वॉटर मिक्स न्यू इयरा पयलें घालपाकूच जाय. आनी विशाल बाबान सांगले त्या भशेन फाल्यां पर 1 तारीख आनी आज 30 तारखेर तो कंप्लीट करता. हाफ डे येदो व्हडलो लॉंग हे रोड आसा पळय तो हिंगसान शेळेरा म्हळ्यार तो सगळो कंप्लीट करून आयज 3-4 म्हळ्यार कंप्लीट जातलो अशें आतां विशाल बाबान सांगलां. तशेंच आमचे हे सगळे हे आसाय PWDचे AE JE हांकां बी हांव खरें अभिनंदन करता, कित्याक तेंचो बी तितलोच एफर्ट उरता आनी तितलोच तेमगे साथ उरता. आनी मुद्दाम जावन आतां परत एकदां लास्ट शेवटचें सांगता आसतना आतां आमगे काणकोणा पयल्या इतले झपाट्यान म्हळ्यार इतले झपाट्यान हें जावपा लागला, प्रोग्रेस जावपा लागला. हे फक्त आमचे काणकोणच्या आमदारा मुळे. आमगे काणकोणचो आमदार जो आसा आयज तो कला आनी संस्कृतीचो मिनिस्टर आसा, आयज काही कारणां मुळे तो येवपा पावलो ना की तेज्याच हस्ते हें उद्घाटन जावपा आसलें. आनी तेणीच तो फाटीं लागून
तो करून हाडलो सीएमा बरोबर बसून घेवन तो तेणी प्रोजेक्ट पास करून हाडलो आनी तेज्याच असते तो जावपा आसलो पूण आतां तो ना जालो पूण कांय हें ना पूण तेजे जे एफर्ट आसाय ह्या काणकोण मुन्सिपाल्टीक आनी ह्या काणकोणच्या इतर भागांनी तेणी बारीक जे विशय आसाय जे बेजीक नीड आहाय ते तेणी कंप्लीट केल्ले आसाय रस्ते उदक लायट हेंचे कडेन तर सातत्यानी तो पळयत आसा आनी म्हाका जाल्यार दिसता की हेजे मुखारचे काणकोणचे विशय आसा न्हू तो गांभीर्यान घेतलो आनी तेणी आमचे कडेन बी उतर दिल्लें काणकोणचो नगराध्यक्ष म्हणून म्हाजे कडेन उतर दिला जे तुमचे पेंडींग जे विशय आसा ते आपणा मुखार दवराय आनी जे पेंडींग विशय जितले जातले आपणाच्यान तितले सपोर्ट करून तुमचे ते विशय आपूण पूर्ण करतलो आनी ह्या वेळार तुमी मुद्दाम जावन म्हाका आपयलो आनी 2 शब्द उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा. कुणसुळे जंक्शन टू शेरड्यार जंक्शन त्या हॉटमिक्स सुवाड्याक सगळे हाजीर आसले. रमाकांत नायक गांवकार आमचे चेअरपर्सन, प्रभुशांत देसाय, सायमान भाजपाचे अध्यक्ष आनी सगळे जमिल्ल्यान सगळ्यांक मना काळजांतल्यान सगळ्यांक हातूंत जाले म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं.